तुमकां पयशे आमी दिता. फक्त ताणें एक मोठी अडचण सांगली जी जनयनी आशिल्ली की गोवा डेरीन म्हजे कडेन पयशे मागले आनी म्हाकाय पयशे मानता तुमचें म्हणणें किंवा गोवा डेरीन जें सांगलां तें मान्य आसा आमकां. हांव तुमकां मुख्यमंत्री किंवा सरकार तुमकां पयशे दिवपाचे मनस्थितीन आसा, पण गोवा डेरीन आमकां कितले पयशे दिवं हें सांगूना. त्यामुळे कितले पयशे दिवप हें आपल्याक अजुनूय खबर ना. त्यामुळे गोवा डेरीक ताणी आमचे फुडें हें दिलें, ऑर्डर दिली, कितें म्हणटा तें सांगलें तांकां की जितले बेगीन जाता तितले तुमी आमकां आपल्याची गरज सांगा, म्हयन्याक कितले पयशे लागतले आनी ताजें जस्टिफिकेशन कित्या खातीर आपल्याक पयशे लागतले हें तुमी सरकाराक दियात. आमी विचार करता आनी आमी ते पयशे तुमकां दिवपाचो प्रयत्न करता, विचार करता. दिवपाक तयार आसा आनी आमची रिक्वायरमेंट कितली आसा, गोवा डेरीची रिक्वायरमेंट कितली आसा हाजेर तशी बरीच चर्चा जाली आनी फायनली आमकां ₹6 आमी ₹10 मागिल्ले दुदा खातीर, ते ₹6 गायच्या दुदा खातीर आनी म्हशीच्या दुदा खातीर ₹10 हे दिवपाचे मुख्यमंत्र्यांनी सरकारचे वतीन मान्य केले. ही डायरेक्ट ट्रान्सफर टू बेनिफिशरीज 22 मे पासून ही लागू जातली. मुख्यमंत्री ह्या सिस्टमाचें उद्घाटन गोवा डेरीच्या कॅम्पसान 22 मेक करतले. ताणें स्वता जाहीर केलें.